मानाधिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी पर्तकाळ मठ हाका पुराय जाता 550 वर्सां हाज्या निमित्तान म्हणजे प्रभू रामचंद्राचो स्टॅच्यू 77 फीट आणि पर्तकाळ मठ हांच्यांनी ओवरऑल केल्ली डेव्हलपमेंट हाजो इनॉग्रेशन म्हणजे थंयसरलो म्युझियम मंदिर हे सगळें ताज्या इनॉग्रेशनाच्या कार्यक्रमाक मानाधिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे फाल्यां म्हणजे 2.5 वरांचेर पर्तकाळ हांगासर येता. सो समेस्त गोंयकारांनी ह्या कार्यक्रमाक हजर रावचे. कार्यक्रम सगळ्यां खातीर ओपन आसा. ती प्रत्येकानी थंयसरली सगळ्या जाणांची वेवस्था केल्ली आसा. तांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाक हजर रावचें. गोंया खातीर हो प्रावड मुवमेंट आसा, कारण एखाद्या मठाक 550 वर्सां पुराय जाता आनी त्या निमित्तान प्रभू रामचंद्रजींचो 77 फूट येदो व्हडलो स्टॅच्यू हो गोंयांत क्रिएट करप. म्हणजे आमी म्हणटा तसो एके वाटेंतल्यान उत्तरेक परशुरामाचो स्टॅच्यू आमी मिरामारच्या पणजे कांपाल हांगासर आमी बांदलो आनी आतां प्रभू रामचंद्रांचो स्टॅच्यू पर्तकाळ मठ ह्या मठांत थंयसर बांदलो. म्हणजेच गोंयांतली स्पिरिच्युअल टुरिजम ज्या अर्थी म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडटा हें म्हणपाक कांय हरकत ना. आमी म्हणटा तशें स्पिरिच्युअली गोंय इतकें रीच तेन्नाय आशिल्लें, कारण एखाद्या मठाचो 550 वर्सां पयलीं गोंयांतलो इतिहास हो आजुनूय बी जगा समोर हाडपा खातीर खरोखरूच हें खूब बरें उदाहरण आसा. हांव पर्तकाळ मठांतले सगळे स्वामीजी आनी बाकीच्यांचे हांचें अभिनंदन करता. गोंया खातीर स्पिरिच्युअल टुरिजमांत तांच्यांनी एक खूब मोठें पावल मारलां. गोंयांत येवपी ट्युरिस्ट इन फ्युचर ह्या मठांतूय बी प्रभू रामचंद्राजींचो स्टॅच्यू आनी मठ पळोवपा खातीर डेफिनेटली थंयसर वतले. हें आमच्या खातीर एक प्रावड मुवमेंट आसा. हांव परत एकदां माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे समेस्त गोंयकारांच्या वतीन स्वागत करता आनी सगळ्या गोंयकारांक आव्हान करता की ह्या कार्यक्रमाक मुजरत तेंच्यांनी दोना पयलीं फाल्यां दनपारां हजर रावचें आनी कार्यक्रम पळोवचो.